Hello everybody, welcome back to Bapma's Kitchen. Today we're going to show you how to make a super delicious yet super simple onion chutney. बाप्पा हे शास्त्र कसं ना तू शास्त्र म्हणतशील नव्हता नारळ कंतिदाना ಶಿನ್ ಸುರುವೆ ನಾರ್ಲು ಬೆತ್ತಿಲ್ತದ್ನ ಬಾಯಿಲು ಮಳಿ ಸುರುವೆ ಅಂತ ಕಂತು ಕಾಕ ದಾರ್ಲ ಮಳಿ ಕಡೆ ಕಂತು ಕಾಕ ಅಕ್ಕ ಒಟ್ಟ ಶಿಲೆ ಬಾಯಿಲು ಮಳಿ ಮುಂಚೆ ತಕ್ಕದಾಳ ಮೇಲ್ ಅಂಡ್ ಫಿಮೇಲ್ ಫಿಮೇಲ್ ते मेल ಫಿಮೇಲ್ ಸುರುವೆ ಕಂತು ಕಾಕ ಶಾಸ್ತ್ರ ಪ್ರಕಾರ. नमस्कार बाप्मा, कसं करताय सचाजी? नमस्कार. कसं नमस्कार काय ना आता शुद्ध आमची गेल शिकला नमस्कार म्हणते आ बापा मांग बाम्मा कशी असा म्हण तशी नेमगूच आवत अश्विन आलवट मेळणू एक तांबडी करूया म्हणस एकले नमगे ना पियावा तांबडी करची कशी म्हणू पियावा तांबडी म्हळ्यार काय कष्ट ना सोय वाटूचे न्ही पियावा भरसूचो तक मीठ मिरसांगांनी मी घाल्यारी एक नमुन्यांचे हिंगा चटणी तांबडी केल्यावरीची हरवी रांदे म्हळ्यार शेळ रांदे ते देखून कालवण्याक घेवन जेवच्याक रुची जाता ते आता तुमकां दाखयता ते कशें म्हण पळया भारी सुलभ रांदे. आता इंग्रेडियंट्स कसं बाप्मा? इंग्रेडियंट्स ऑलरेडी रेडी करून दवरलो. होय आता पळय नारलो मुख्य ताका नारळ चटणी वाटोची ताका मिरसांग ताका एक सान पाकळी चिंचा मस्त घालून हे ते मिरसांग उणे ते देखून पातळ एक पाकळी चिंचांब आनी पियाव ओटू हिंग घालयत म्हण आमी सांगता म्हळ्यार आमी पियावा गजू टोमॅटो गजू दोन्ही घालता ते घेवन घेता तेकून पोट्टा चांग न्हय ते हिंग घालचे आसा होय मसलान तू घालचे थोडेंची वय कितें की रुची मात्र घाल का म्हणून हे आता पियाव हांकां एक पियाव घाला सपूर कुचका ताका मीठ लावन विंगड हाके दे मीठ घालका. आता हांव हाके दे मीठ घालता कडे वयल मीठ हाक घालता हाक चटण्याक एक ते घालता कडे ते वरलेले शिनाक घालता. Hakka Bapma used rock salt. Bapma used rock salt for this. Hakka Bapma is saying that we should use some table salt. टेबल सॉल्ट म्हळ्यार चिरडील्यारी जाता नाती पुढे काला घालता ती आता आमचे आसा न्हय ते देखून हाक हांव पियाव हरव आसता न्हय ताका मीठ घाल्यार मात्र खातना आमकां लायक जाता ते देखून हाक इतलें मीठ घाल न्हू कडे अशें करून दवर का हाक लावन Kimchum. चिकीम तुका तेन्ना पियावाक मीठ लागता पियाव चिके हगूर करंबेता ते आमकां जेवणा वेळार पळय हरवूक पियाव केल्यावर जायना रांदयन तुला पियाव केल्यावर जाता गोद्धनी घेता पळय तशी. So this is like one instant rasam, no? इन्स्टंट रसम वय त्याने कालवणे दाळी तळ्याक जाव का म्हणटल्यार कांय करूं जायना वाडना तांबडे घेवन जेवया लायक जाता म्हणून सांगल्यार हें करूं येता. Instant, absolutely instant. Dali tai puni it takes half an hour at least. हे इन्स्टंट खुश प्रीत शिलान कशी जेव येतं हे बिया देंट कळे हांवें सादारणशी एक कालवळे सोय घाल्या पळय तिके चडाची अर्ध घाल न्ही काल घाला हे आमकां ती एक जण समजता. आता उद्दा कितले घालचो? उदक आमी केन्नाच्या वयची पातळ करूं आसती कडेर जाल्यारीची आतां आमी जाल्यार आमकां वाटो सुलभ जाता न्हय इतलें घालया सोय बुडता. Close this. Correct, no? वय Keep it here. वाटयता नया करून वाटयता नया जावन आसा पुरो पळयता होय जालें तांबडी म्हळ्यार इतलेची कितले नाही झालं म्हणून. समज जाला ओके. नय जाला नय जाव का तांबडी म्हळ्यार तिकेत नय ताजेने जेवची न्हय खर जावच्या नज नय जाव का. ओके. आता तोपा शिफ्ट करूया आमकां दाट कितलें जाव का म्हणून पळोव न्हू पिया बरशे पळय इतलें दाट नाका ही चटणीशी जाली न्हय चिके पातळ केल्यार तांबडी म्हणटा ती हाका उदक घालचें जाय जाल्यार एक्वा गार्डाचें घालयता जाल्यार आमी सुरवें दाखोवन हेंच घालना न्हय न्हू. Since we are going to cook it now, आता gas आनी ना हें थंड जाल्यार अशीं घेवची जेवणाक अशीच इतलेच. इतलेंची Oh, super. Okay. सुपर कोणी आयल्यार तांकां दाळीचो हे जाव का म्हणून आसल्यार कांय करूं जायना एका तांबडी खंयची जाता जाल्यार अशें करूं येता हिंगाची करूं येता पियावा करूं येता. Oh, very nice. आता आमकां जाय जाल्यार तितलें पातळ करता तांबडी म्हळ्यार चिके पातळी म्हळ्यार सुके मासोल घेवन जेवचें जायना ते देखून हे आमी आतां पातळ करता ती तांबडशी तांकां गेली कितलें तांकां जावका की
एक दोन पण जेवण पडो का आठ असला लायक जाता पातळ असला लायक जाता मग जाल्यार पातळ करता एक दाट करता आज्या दाट कर ना ती तांबड म्हळ्यार पातळचे के मिठान आनी मिरसांगेन लायक जावते पण जालें इतलें कन्सिस्टन्सी सम तांबडेक त्या देखून हें घालचें मस्त नमुने तांबडे करता ती आंकरे तांबडी आंबड्या कवट्याची तांबडी कडेली आवळ्या तांबडी तांबडी मस्त करता ती विंग विंगड इंग्रेडियंट्स येंची बट सामान मात्र मेन पियावा बदलाक विंगड घालता वचे आता जालें आता जेवणा बसोय नाईस व्हेरी नाईस एक लायक एक चटणी म्हणतेस ना चटणी वरीची वय आता चटणी असल्या गुळान जेवता पडत व्यंजनी तशी सो जाल न्हू रेडी वा राब आनी येद्दी मिठा पिठी घालता हां शीता लागता लायक जालें शीता लागता मीठ जावं का न्हू गे आज जेवण तूं सांगू का इथं सगळ्यांक शुअर टेस्ट कोण सांगता जेवढं वेळ मागीर येता घे Very nice. Mark, कसं की this tastes like a dish that I've already had, but I can't put my finger on it. I can't remember the name of that dish. चटणी आम्ही तू ऑनियन घाल चटणी करता नाही हाका कटलेट हाका ऑनियन घाल चटणी एक्झॅक्टली लाईक दिस कशी ना म्हणते साधारण So it's absolutely delicious. It's absolutely delicious. You can definitely eat this instead of a chutney or something. जेवणा उठा का म्हणना तुम्ही like कसं इडली जो केलं जो डोसा जो केलं पण ह्या केलं this is perfect. This is like exactly like a chutney. And in fact, adding the onions to this elevates the flavor to the next level. It is absolutely delicious. The onions and all that, it really brings आणि out. ಸ್ವಲ್ಪ मेळा ना आणि काय रुची जाते ताकसकड लागले मागीर तशी तांकून दवर का आणि कसं म्हळ्यार आतां आमगेले प्रेक्षक वर्ग कोण निमगेलेले डिमांड तांणी हें सांगून आसा पुरो खुशी जावन आसा पुरो म्हणून म्हाका कमेंट्सार सांगका इथे म्हळ्यार पियावा तांबळ निमगेला म्हणून जाल्यार की तांकां तें गोत्ता म्हणून अर्थ इथे म्हणजे फ्लेवर दे सो तुमकां कशें जालें घेवन जेवचें म्हणून आमकां तेळशे आमी आमगेल्या गेस्टांक तेची खावयता तेणी It's absolutely delicious. All right. So thank you for watching the video. I'll see you in the next one.